Jeremiah chapter 31 verse 3. पयस जावन सर्वेस्पोर ताका दिश्टीक पडलो. सासणेक मोगान हांवें तुजो मोग केला. देखून हांव तुका म्हजो विश्वासी मोग आजून दाखयतां. Isaiah chapter 49 verse 15 and 16. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बळात विसरात गाय. आपल्या कुशव्याच्या भुरग्याक ती दया करची ना गाय. पूण ती पर्यंत विसरात जाल्यारी हांव तुका विसारचो ना. पळय, हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्याचेर बरयलां. तुज्यो वंती सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. Zephaniah chapter 3 verse 18. हांव तुजे निर्भाग पयस करतलो. ताची लज तुका आनीकी भोगूंक पडची ना. Zephaniah chapter 3 verse 16 and 17. त्या दिसा जेरुसलेमा विशीं अशें म्हणटली. सियोना, भिये नाका, तुजे हात पळोवंक दिनाका. सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे मोदें आसा. दैत दितलो जुजारी तुजे विशीं तो आनंद बरी जातलो. आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो. उत्सवाच्या दिसा संतोसतात आनी उल्हासतात. तशेंच तो संतोसतलो आनी उल्हासतलो. John chapter 3 verse 17. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो, संवसाराची नीत करच्याक न्ही, बगा ताचे मरिफात संवसाराची सडवण जावच्याक. Exodus chapter 14 verse 14. सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. Psalm chapter 103 verse 17. पूण सरेस्पराक भियेतल्या थंय सरेस्पराचो मोग थकता. ससनाच्या ससनाक आनी ताचे तारण मेळटा भुरग्यांच्या भुरग्यांक. Matthew chapter 6 verse 33. देखून सोदा तुमी पयले देवाचे राज आनी ताची खुशी, आनी ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितलो.